जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर मनशा लागीं सत्र एनसला आज मनशांत हांवूनच जेजूच्या सेवेंत असलेल्यांक जायते कश्ट सोसूंक मेळटले आनी बंबईंतल्या आझाद मैदानार आज महाराष्ट्राचो सगळो क्रिस्तांव लोक सांगाता मेळटा मागण्याक न्ही थंयसर प्रतिभटना करून कित्याक म्हळ्यार जुनाच्या 17 तारखेर सांगली म्हणल्या गांवांत एका MLAन उलो दिला अक्रिस्तवांक ह्या जाकांक ह्या मिशनरीक तुमी तांकां मारून धांवडयल्यार तुमकां 3 लाख दिता तांचे पांय मोडल्यार 5 लाख दिता तांकां तांच्या कुटुंबाक सुद्दां तुमी जिशी मारल्यार 11 लाख दिता म्हणून उलो दिला आनी तुमकां हांव कितें दितलो असली परिस्थिती भाव भयणीनो आमच्या भारतांत आनी उत्तर भारतांत ह्या घडये हांगासर आमी सोम्याच्या पांया तळा सुरक्षीत आसा पूण जायते सोम्याचे सेवाक बंदेंत आसात बंदडेंत आसात जैलांत आसात सुवार्थ परगट केल्ल्याक तांकां धर्न ह्या मतांतर केला म्हण तांचेर अपराध मांडून तांकां जैलांत घाला देखून आज देवाचें उतर आमकां तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता देखून भाव भयणीनो जावं पुरो आमच्या गांवांत आमी पळयना पूण आमच्या उत्तर भारतांत मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत तुमी जाणात गी नॉर्थ कोरियांत क्रिस्तांव म्हणी कोणी आसा जाल्यार तांकां तक्षण जिवशे मारचे म्हणून तेंच्या तुमी जाणात अध्यक्षान उलो दिला चायनांत पवित्र पुस्तक कोणी वाचचे मेळ्ळ्यार तांकां धर्न कैद करा म्हणून उलो दिला रशियांत तुज्या धर्मा विशयान उलोवंक ना तुमच्या घरांनी मागणी या आनी खंयसर सांगाता म्हणून मागण्यो करूंक ना पण आमी कितल्याकी भागी म्हणयत आमकां स्वतंत्र आसा देशान दिल्लो स्वतंत्र न्ही पवित्र आत्म्या मारिपात आमकां मेळिल्लो तो स्वतंत्र स्वताक सागसावन जीव देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक आमकां सत्राय दिता आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 आनी वळ 16 ते 23 पर्यंत वयर कितें बरयलां येवच्यो आसात त्यो दोगदोन्यो येदोळ आयिल्ल्यो कांयच न्ही भाव भयणीनो येदोळ तुजेर मुजेर आमचेर आयिल्ल्यो दोगदोन्यो ह्या म्हज्या ह्या मिसावांत म्हाका आयिल्ल्यो दोगदोन्यो कांयच न्ही आनी मुखार येवच्यो दोगदोन्यो ज्यो कितें आयल्यात गेल्यात तांतू जावन आमी कितें जालां भायर आयल्या त्या दोगदोन्यो तावन आमी जैत जोडलां देखून आमकां देवाचें उतर वाचतना हर एक देवाचें उतर कितें आमकां सत्राय दिता ऐका पळया हांव तुमकां वखदां मदें बकरे कशे धाडटा आदल्या हप्त्यांत ती तेंच सांगिल्लें आमकां आदल्या हप्त्यांत लुकाच्या वांजेलांत आनी अवस्वर 10 आनी वळ 3 कितें आयकल्लें आमी लूक चॅप्टर 10 आनी वर्स 3 वसा वसा तुम्ही पुनसत्राय करा सत्राय करा सुन्या वखदां मध्ये
शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां आदल्या धाडटा हप्त्यान आमी केलें सोन्या वागतामध्ये हांव तुमकां शेळ्या बरी धाडटलो म्हणून. आतां हांगा कितें बरयलां? हांव तुमकां वखटामध्ये बकरे कशे धाडटा. थंय सुण्या वागतामध्ये शेळयो जावन तुमकां धाडटा म्हणलें, हांगा वागतामध्ये तुमकां बोकरे जावन धाडटा म्हणून. आतां वागता म्हळ्यार कोण? आमी आयकलें पेत्रूच्या पयल्या पत्रांत वचर 5 आनी 8 1 Peter chapter 5 verse 8 कितें म्हणटा? जागी जाया, जागे जाया, जागृत रावा, जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसार. वा वो वाघ कोण? हे सुने वाघाट कोण? तुमचो दुस्मान, तुमचो वैरी कोण? देवसार. गोरोज घालतले सिंहा बरी, घोडोच घालतल्या सिंहा बरी. कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता. पळय न्ही, हांगा सिंहाक मुखार दवरला. आनी कसलें सिंह? गोरोज घालन संहार करचें सिंह, तुका गिलचें सिंह, तुका नाश करून उडोवचें सिंह. देखून आज आमी कितले मनशां मुखार आतां मुखली वळ सांगता पाटी येवन वास मुखार देखून सर्पां बरी चातूर, सर्पा बरी चातूर जाया, आनी पारव्या बरी सादे बोळे जाया, पारव्यां बरी सादे बोळे जाया, मनशा लागीं 17 सला, मनशा लागीं 17 सला. न्ही मन जाती लागीं, न्ही सुकण्या लागीं, न्ही मसल्या लागीं, न्ही हेर रसण्या लागीं, मनशा लागीं तुमी 17 सला. हे सुण्या वागाट मनशार परत येता, हे सिंह मनशार परत येता. मात न्ही ही वागटां मनशार परत येतात. आतां आमकां दूख दिवचें कोणे? मन जातीनी गी मनशांनी. आतां संवसार इतली दगदणी आसा, कोण कोणाक दग दिता? मनशांक दग दितात. पूण मनीस आज वागड जाला. आतां खंयच्याय की कोणी पयशां खातीर कोणी कितें करूंक तयार आसत. देखून तूं आतां कितें वाचलें? मनशा लागीं 17 सला. 17 सला. आज तुजो इश्ट आसलो, फाल्यां तुका कश्ट हाडटा भाव भयणीन. कितलेय धाकले आसात. देखून संवसाराची इश्टाघात नाका म्हणचें देवाचें उतर तें बेश्टें न्ही. संवसाराची इश्टाघात करची न्हय म्हणच्याक सबाद कित्याक करूं नजो म्हणून. याकोबाच्या पत्रां वचपा 4 आनी 4 आमी आयकता न्ही. जेम्स चॅप्टर 4 verse 4. अविश्वासानो, अविश्वासानो, हे संसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय. पळय न्ही, संवसाराची इश्टाघात ह्या कोणाची इश्टाघात आमी करता. देवाचें उतर आमकां 17 दिता. ते दाळ आमी देवाचे दुस्मान जाता म्हूण तुमगे नेनान गाय. त्या पासत पासत जो कोणी ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. संवसाराचो इश्ट म्हळ्यार संवसाराच्या मनशांचो. देखून भावार्थी इश्टाघातीन नातल्ले. ह्या समयाचे सेवाकी कितें म्हणटात? आतां पावल कितें म्हणटा तिमोथीक? आपणाचो पूत म्हणटा. वय मू इश्ट म्हणना. ह्या पेद्रू मार्कूक कितें म्हणटा? आपणाचो मोगाचो पूत म्हणटा. आनी माने ते कितें नमान करतना एकामेका कितें करा? भाव भयणी म्हणून तुमचो मोग दाखया आनी मोगाचो उमो दिया म्हणून. संवसाराची इश्टघात नाका. देखून तो संवसाराची इश्टघात करचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून. देखून मनशा लागीं 17 सला. कित्याक? कित्याक? ते तुमकां निती सभा अधीन करतले. पळय कोणें करचें तुका आनी म्हाका आमकां? तुका निती सभा मुखार कोणें व्हरचें? पुलिसां मुखार कोणें व्हरचें? कोर्टाक कोणें व्हरचें? जर ते कोणें तुका उबो करचें? म्हणटा हांव सांगताले चड्डी दोस्त आमी सांगाता जल्मल्ले हांव सांगाता वाडिल्ले हांव सांगाता एकाच प्लेटीन जेवल्ले हांव. पूण तूं कश्टांत आसतना तो तुका खंडीत जावन लागीं आसचो ना. देखून हांवें जायते फावट सांगलां बिजनेसान तरी कोणाकच इश्टाक जावन दी तुजो पार्टनर करनाका, तुज्या भावाक जावन दी पार्टनर करनाका म्हणून. तुज्या भावार्था कोणेच कुराड मारूंक दिनाका. हांवें जायते फावट सांगलां हर एक कितें आसलें सगळें होगडायलें रे, कांय फरक पडना. तूं तुजो भावार्थ होगडायता येता तुवें सगळें होगडायलां, झिरो जालाय. हांवें सगळें होगडायिल्लें पूण म्हजो भावार्थ होगडोंक ना. त्या भावार्थ वरवीं आज कितें होगडायिल्लें पळय जॉबा बरी आमकां जाय तितलें आमच्या गरजे प्रमाणे उदार मापान देवान आमकां पाठीन दिलां भावार्था वरवीं. ते कितें करतले तुका?
तुमकां नीती सभा अधीन करतले नीती सभा अधीन करतले, तुमकां झटतेक उबे करतले आणि आनी आपल्या सिनगोगांनी तुमकां जेरबान मारतले. बोला न्ही, हे कोणा सांगता जेजू? संवसारी मनशां सांगना, आपल्या शिसांक सांगता. तांणी संवसार सांडला, संवसारची इश्टगात सांडल्या, संवसारचे रिती रिवाज्यो तांणी सांडल्यात आनी जेजूक तांणी स्विकार केला. जेजू खातीर आनी स्वार्थे खातीर. हाजे पयलीं आमी आयकलां न्ही, माथेव सुवांजेला वचोर 5 आनी वळ 11 आनी 12, मॅथ्यू 5 वर्स 11-12. मुझे पसत तुमकां अकमान सुसूं हें आतां कश्ट न्ही, तुवें केल्ल्या वायटा खातीर, तुवें आदारलेल्या फातकां खातीर कश्ट. जेजू खातीर, स्वार्थे खातीर मुजे पासत तुमकां अकमान सुसूं, तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी बगूंक दोगदोनी बगूंक, आनी सर तरांची गडपांकर सतरची घडपां करन, तुमचेर आड उलयतात तुमचेर हाड उलयतात. तें आयकूंक मेळत जाल्यार आं. तुमी कितलीं भागी. आनी भागी आमी कोणाक घट्ट धरला? तुवें जेजू घट्ट धरला जाल्यार कोणी कितेंय म्हणून देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें, जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर जायते कश्ट काडल्या. वय मग तुवें आनी हांवें ताचे खातीर कितले कश्ट काडल्यात, कितलो त्याग केला, कितलो सॅक्रिफायस केला. देखून हे थोडे कश्ट, ही थोडी दगदोनी तुका आनी म्हाका आमकां खंयच्याक तयार करता. जाकोबाचें पत्र वचवर 1:12 सांगता ऐका, जेम्स चॅप्टर 1:12. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस जेजू खातीर तुका कश्ट सोसूंक मेळ्ळ्यार ह्या कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सै भागी खंय तूं. कित्याक? ताची वरवणी जाता. ही वरोवणी, ही तपासणी, तुज्या भावार्थाची परीक्षा. तूं कितलो जेजूक समर्पीत जाल्या म्हणल्याची एक परीक्षा. तुज्या भावार्थान तूं कितलो थीर आसा म्हणली परीक्षा. आनी एक इंटरव्यू हांव जस्ट काल आयकोन आसलो, आनी तो भाव म्हणटा कितली चड दगदोनी तितले चड जेजूक आतां वळखतले म्हणून. आनी तो म्हणालो 2025 वर्सांत हांव क्रिस्ताच्या सेवकांक दग दितात. क्रिस्ताचो धर्म, क्रिस्तांव धर्म म्हणना, क्रिस्ताचो धर्म नाश करून ताजे वरी जाला गी, जाता गी. कित्याक हें काम कोणाचें? म्हाका आयको मेळटलें पवित्र आत्म्याचें. आमचे आसता की आमी कांय करूं सकाळीं पवित्र आत्म्याचें काम. देखून आनी चड चड आनी चड क्रिस्ताक वळखतले. कित्याक म्हळ्यार तुज्या रक्ताच्या साक्षे मारिपात, तुज्या त्या कितें म्हणटात जेजूक त्या सुवार्थेक सताक तुवें साक्ष दिल्ल्या वरवीं सगळ्यांकी मागीर तुमकां आयको मेळटलें. अधिकाऱ्यांक मात्र न्ही, हेरांकी तुमी साक्ष जातल्यात म्हणून आयको मेळटलें. मुखार मुखार ऐका, कितें ती वळ सारकी वाचून काड. ताची वरवणी जाता, तुजी वरवणी जातास. आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. ताजो मोग केल्ल्यांक मात्र हे कश्ट सोसूंक जातात. पळया न्ही, एका इश्टान एका इश्टाचो मोग केला तर, एका भावान एका भयणीचो मोग केला तर ते कश्ट सोंसतात की ना मोगा खातीर? हांगाय कितें म्हणटा देवाचें उतर? ही वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक ताजो खरो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. आतां कित्याक आमी हो त्याग, कित्याक हो त्याग, कित्याक हो सॅक्रिफायस, कित्याक संवसाराक सांडला, कित्याक संवसाराची इश्टगात नाका, कित्याक वडोली भावान बरेंकान सांगलें आमकां खंयचेय संतोश दिना हे संवसाराचे, आमकां संतोश दिता खाली क्रिस्ताच्या कोटांत रावन ताका वळख खाल्ल्या वरी, ताजे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वरी. वय मू वय की न्ही? हो खरो संतोश. देखून आमचो बरोवसो कितें, भावार्थ कितें, पातये न्ही कितें, ह्या संवसारांत आमकां कितें महिमा मेळटली म्हणून गी. ही वरवणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो बसयला. आतां आमी कश्ट काण काम करता, कित्याक आमच्या वावरा सफळ बसयला. आमी दीस रात तकली धाडून शिकता, ताजो प्रतिफळ कितें, बरें रिजल्ट बसयला. वय मू आतां जेजूचो आमी मोग केल्ल्या वरी, ताजी आमी स्तुती केल्ल्या वरी, सेवा केल्ल्या वरी आमकां कितें बसयला, कितें बसयला? ताका सत म्हणटल्याचो ना संवसो ना, तांकां शासनाचें जिवीत, शासनीक जिवीत, सदां काळ उरचें बळचें जिवीत, न्ही क्षणीक तात्कालीक. देखून ह्या संवसारांत जावं परवळ सांगलें 70, 60 म्हळ्यार 80. वय मू ती कशीं धांवतात म्हणून ना, पूण मागीर सरकार 80 वर्सांगी, 90 वर्सांगी, 1000 वर्सांगी सदां काळ.
देखून हे मतीन दवरताय तर ताजो मुख करतल्यांक ताणें बसयल्लो ಜೀವಿತ ಮುಕ್ಕುಟು जिवीत असो मुकुट तो जोडतलो. जिवीत जिवीत असो मुकुट जिविताची भरती सुक्ती न्ही. कोणाक ती मेळटली परतून वास कोणाक ती मेळटली कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस. कष्ट आयलेल्या वेळार कष्ट आमचेर आयल्या वेळार तुजे दिश्टांव लायता मेळटलो दैविकाद तुजो गळाय नासता. कष्टांच्या वेळार दृढ रावल्या वेळार कष्ट आयलेल्या वेळार देखून ही तपासणी जाता ही वरवणी जाता तुजी म्हणजे आमची परीक्षा जाता आमी दृढ रावल्या तर. आनी जायते म्हण सांगलां वारें आयिल्लें रावता की वेता तुवें कितें सांबाळ जायची दिसू देल्लो बुडता की ना फाल्यां नो दिसू देता की ना खंडीत. देखून तुज्या भावार्थान दृढ रावचें थीर रावचें गरजेचें. आतां पाटयेवन मुखार वास. तुमकां नीती सभा अधीन करतले आणि आपल्या सिनोगोगांनी तुमकां जेरबान मारतले. फळ्यान तुमच्या कडना फोट मारोवच्या खातीर सत उलोवच्या खातीर न्ही तुमी सताक साक्षी जावन नजो म्हणून जर्मानांनी मारतले. तुमी तिरस्कार करीजे म्हणून तुमी नाखारी जे म्हणून नेबुकादनजर रायन तेंत केलें पळय मू पूण दनियेलान ताच्या तेगांनी खाल जालें कितें ते कोणाक गिट्ट रावले परीक्षा म्हळ्यार ती. आनी तांची परीक्षा कशी जाली तांकां उज्यान घालन तांची परीक्षा जाली. जालें उलपालें की ह्या दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन घाले ताची परीक्षा जाली सिंहान ताका ग्रास येयलो की. ह्या आमी पळयता सिलास आनी हाका पावलाक बंदन घाले वय मू आपोस्ताची कृत्यां 16:23 आनी 26 ऐका. Acts chapter 16 and verse 23-24. तांकां सबार मार मारतस हळ्या सिलासाक आनी हाका पावलोक सबार मार मारतास तांणी तांकां बंदेन घाले ताका बंदन घाले आणि 17 तांचो पारो करूंक 17 ताचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली. बंदन घाले मात्र न्ही ताचो पारो करूंक की बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. पूण घालन जालें ते बिंदास आसात. उपरांतली वळ कितें म्हणटा तसली हुकूम मेळटस ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपले आणि तांच्या पांयांक कोडे घाले. पांयांकी कोडे घाल्ले सुमार मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास पांयांक कोडे घाल्यात तांकां बंदिसालान दवरल्यात आनी मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास बरें कर जय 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 दनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देव म्हूण गायन करतात. आनी गायन करता करतना पळया न्ही तिरासान तांणी सांबाळली तांच्या भावार्थांत. देखून जिवीत असो मुकोड जैत असो मुकोड सोडून असो मुकोड तारण असो मुकोट ते जोडटात. देखून पावलानच आमकां सांगलां न्ही कोरिंतकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी हांव 11 आनी 23 तावन 27 पर्यंत आयकल्यार पळया न्ही जेजू खातीर ताच्या भावार्था खातीर ताणें कितें सगळें सोंसलां हें सगळें नीच सभे मुखार एक पटी न्ही जायते पटी ताका उबें केलां. कोरिंतकारां बरयल्लें दुसरें पत्र 11 आनी 23 तावन 27 आयका. ते क्रिस्ताचे सेवक मतिभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयता सो दिसता. आतां एकल्याक मात्र न्ही क्रिस्ताचे सेवक जाल्ल्याक हर एकल्याक हें सोसूंक आसा. मानसीक रितीन या शारिरीक रितीन ना जाल्यार खंयच्या ना खंयच्या रितीन कश्ट येतातच भाव भयणी खंडीत येतातच ते क्रिस्ताचे सेवक. तर हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्तसो सेवक कित्याक तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरला तांचे प्रास चड पोटी बंदेन पडला. पळय चड पोटी हांव बंदेक गेला हेर शिसां प्रास चड पावल हांव बंदेक गेला. लेख नतलेले मार हांवें केल्यात. पळय लेख नतलेले आतां आमी आयकलें पावलाक आनी सिलासाक तांकां जर्मनांनी मारले म्हण तांच्या पांयांक सांकळी घाल्यो हातांक कोडे घाले जायते पटी कितें जालां लेख नतलेले मार हांवें केल्यात कितलेशे पोटी मरून वांचला. जुदेवालांचे 39 मार 5 पोटी हांवें केल्यात. 5 पोटी ताका जर्मनांनी मारला 39 म्हळ्यार 39 मार. 3 पोटी म्हाका रोतांनी मारला. कळलें मार जर्मनाचे मार कोड्दांव म्हणटा तांकां कालें मदें कालें हेजे केळे आसात मांस वण काडचे
5 पावटी घेता काय कितले 5 पावटी 5 पावटी हांवें केल्यात केल्यात 3 पावटी म्हाका रोतांनी मारला हां 1 पावटी म्हाका फतरायला 3 पावटी म्हजे तारून फुटला बा 1 रात आनी 1 दीस पळय न्ही ताणें सोंसले कश्ट कितले एका दिसाक न्ही ताज्या त्या मिसांव वावरांत आखांत बिरांत खावजेनी केदाळ ताका धरून व्हरतात केदाळ ताका बंधन घालतात केदाळ ताका जर्मनान मारतात केदाळ ताका थंयसर तारवार घालून गडी पार करतात पळया न्ही गे आमी थोडे फावटी आमकां इल्ले ल्हान कश्ट आयिल्ले आमी म्हणटा अयो कित्याक आमकां सोसूंक नाका स्विकार करूंक नाकात आनी कितें जालें ताका तारून फुटला 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरला उदकांत भितर 1 रात 1 दीस कोणी येवं ना ताका सोडूंक ह्या ताका रक्षण दिवंक हांगा सगळी रात उदकांत आसा सगळो दीस तो उदकांत आसा तारून फुटोवन कोणी ताज्या कुमकेक येवनात जायते म्हज्या पैणांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे हे मिशनरी पळयनात आतां आमी जाते 12 वर्सां आमी गोंयांत वचून येतल्या वयमू रेतीर दिवंक हांगा रेतीर जातली वस्ते रेतीर जातली आनी सकाळी आमी वचून त्याच दीस आमचे रेतीर तें सुरू जातलें आयतारा 12 वर्सां आमी वचून आसला आनी जायते फावटी अवघड जावचे जायते अवकाश आशिल्ले मुखामुखी जाल्यार ह्या 12 वर्सांनी हे पटी वय आमच्या गाडयेर आनी एकलो येवन तो फॉरेनर येवन तो ऑपोजीट हाजेर ताजे स्कुटरान गाडये वयर सोडिल्लो आनी गाडी पिटो जाल्ली तो ताजी गाडी पिटो जाली ताकाय मार जालो पुलीस आयले हरये पटी पयन करतना भाव भयणीन आपाय पयनार जायते फावटी पयनार कितें जाला आपाय आवरांचे आपाय आवराचे आपाय सोरांचे आपाय म्हजेच देशी लोकांतावन आमकां जाल्यार गाडी सायबार पटी टायरां पंक्चर जावन थोडे फावटी रोंबुल्ली आसा ती काडूंक रेवेंतान वयर काडूंक मस्त कश्ट जाले आमी साबार पटी ते पूण ते कश्ट कांय न्ही हे ताच्या काळार आतांच्या काळार जाल्यार बरें मार्ग बरें आसात गाडयो बऱ्यो आसात ताका ती सवलत आसली की आवराचे आपाय आनी कसले आपाय हेर जातींच्यान तावन पळया न्ही आपाय शहरान हेर जातीच्या तावन कित्याक म्हळ्यार तो क्रिस्ताचें उतार परगट करता जायत्यांनी जेजूक स्विकार करतना भावार्थ स्विकार करतना हेरांक तांची धर्न हाडल्या आतांय तशेंच आतां तुमी पळयतात पंजाबांत हजारांनी लाखांनी लोक जेजू स्विकार करना आसा तांची धर्न हाडल्या आंध्रांत लाखांनी लोक स्विकार करना आसा तांची धर्न हाडल्या आनी युपींत उत्तर भारतांत जायतो लोक जेजूक स्विकार करना आसा तांकांय धर्न हाडल्या म्हणलें हांगा पावलान पळय कितलें सोंसलां ताचे कितें आनी कितें सोंसलां मुखार ऐका आपाय शहरान गेल्यार आपाय राना मोल्यान रानांतल्यान चलतना आपाय दर्यांत पयन करतना आपाय गतकी भावांतावन गतके भावांतावन पळया ताज्याच ताच्या सांगाताच ताणेंच आतां म्हज्या जिवितांत तेंच जालां हांवेंच सांगाता दवरून तांच्या सरेका गरज जावन पावन तांकां तरबेती दिवन म्हणल्यार बरी तांकां उत्तेजन दिवन म्हणल्यार तयार केल्यानच म्हाकाय गत केल्लो जुदासांचे जुगात केल्ल्या बरी गतकी भावांतावनी आपाय वावंटे बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळून पळय कितल्योश्यो राती न्हीद कळ बुकेन आनी ताणेन सभा जाणांक कळीत ना आतां म्हळ्यार सगळें रेडी जाल्ल्या उपरांत तुमकां बघता हो पुरो अशेंत आसलें कोणा देवान म्हळें आनी जालें म्हणून न्ही हर एक रेतीर मंदीर उबा रावंक दीस आनी रात कितले कश्ट काडल्यात हांवें म्हणलें म्हाकाच गुर्त सभा जाणांक कळीत ना हाज्या फाटल्यान कितलो वावर आसा म्हणून जावं पुरो सांपावलो तसलो हें नातलें वावर नातलो पूण तो कितें म्हणटा दीस आनी रात वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळून बुकेन आनी ताणेन सबार उपास काण हिंव तडवून आनी पांगरण नासतना उक्तो पडोवन पळया न्ही कितली कठीण आहे पळया ना खावंक ना जेवंक ना सारकें पियोंक ना सारकें न्हेसोंक ना एक जागो सारकें न्हिदोवन एक विषय घेवंक हिवांत आंकोण म्हणल्यार बरी कितल्योश्यो राती हांवें काडल्यात आनी हांव जायतो कश्टाला म्हणटा ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपडतो भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को ही कश्ट कोणा खातीर जेजू खातीर ताचो भावार्थ काडून येवन ताणें वरेवेंगड बसून पळय कैलासांत पळय कैलासा पर्वतांत वचून केल्ल्या बरी योगा केल्ल्या बरी करी येतालो न्ही हो हुस्को कोणा खातीर तो तूं सांगता कोणा खातीर ते निमाणें वाचलें म्हाका आसा दिसपडतो भार भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को
पवित्र साबांसो हुस्को आणखी जायत्या जाणांनी जेजूक वळखा जाय तांच्या भावार्थान तांणी ते रावा जाय ज्यो एकवटान तांणी आसा जे म्हणल्या खातीर एकच हुस्को देखून आमचो वावर हांगा 7th असलेल्यांचो हर एकल्याचो वावर जाय तोच कित्याक आमच्या सेवे मारिपात आणखी जायत्यांक बरें जावन दी आनी तांणी सोम्याक वळखून त्या सोम्याच्या एकवटान दिवंक तांकां वाट उक्ती जावन दी आनी जालें आपटी आतां आयच्या शुभ वर्तमानेक देखून सिनागोगांत तुका अधिकाऱ्या मुखार उबे करतले आनी मुजे पासून तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले पळय जडती कित्याक तांची कायदे कानूना रिती रिवाज आतां तुका आनी म्हाका आमकां जायत्यांक तुमी जायतीं जाणां धैर्यादीक आसात खंयच्याय घडये तुमी तुमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तयार आसात साबार जाणां तुमी पूण जायतीं जाणां भियोन ती आज कित्याक हांगा राया मुखार ना पूण आमकां आतां राय नात आनी कोण अधिकारी नात पूण फुडारी आसात वय मू थोडे तांच्याच कुटुंबाच्या वडिलांक भियोन थोड्या वाड्याच्या गुरकाराक भियोन आनी थोड्या पिरगेच्या विगारांक भियोन आनी तिच्या वडिलाक भियोन जावं पुरो भावार्थांत हांव ते पयस सरल्यात आतां हांव सांगना तुमकां तुमच्या धर्म जात का ती आमकां लेखाक येना भावार्थांत आमच्यो रिती तुमी पाळिनात आमचे कायदे तुमी पाळिनात आमी सांगल्या बरी तुमी करिनात हांगा पळय गी अधिकाऱ्या मुखार आनी वडिलां मुखार तांकां उबे करतले पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात तांकांय साक्षी जातल्यात आतां तुमी घट्ट रावल्ल्या न्ही थोड्यांनी वय अशंक धैर्य कशें आतां साबार जाण तुमचे मदें हांगा आसात तुमी धैर्यान कोणाय मुखार तुमी उलयल्ले आसात धैर्यान तांकां ते विचमीत पावतात हांकां हें धैर्य खंयचें हांकां ही जानवाय खंयची आतां जेजूच्या जाणवेशान वय मू वो सुतारा सोपूत न्ही वो मरये सोपूत न्ही हाचे भाव वडोले काडले म्हणून हाचे भाव हांगा आसात न्ही हाचे भयणी येवन न्ही वय मू पूण म्हाका जानवाय खंयची जेजून कोणाक साक्ष दिली त्या सिनागोगांत जावं दी अधिकाऱ्या मुखार जावं दी कोणाय मुखार जावं दी त्या फारिजावा मुखार जावं दी कोणाक साक्ष दिली तो स्वताक साक्ष दिता पिलाता मुखार कोणाक साक्ष दिली ताणें जुवान संवंजाला वचून रट्टावळ 30 आनी 7 हांव 30 आनी 8 ऐका पळया न्ही गी पिलात तशें जाल्यार तूं एक राय तूं एक राय गी म्हणून विचारतना विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हण तुवेंच म्हळें सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम म्हळ्यार सताक रुजवात भावार्थाक रुजवात जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाक रुजवात हांव सो क्रिस्त हांव सो सोमी म्हणल्यार जेजूक साक्ष ताका रुजवात खंय सरी पळयत पुस्तकांत धर्माक रुजवात दिल्ले जातीक रुजवात दिल्ले भाशेक रुजवात दिल्ले तांच्या घराक तांच्या हांकां म्हणा खानदानाक रुजवात दिल्ले कांय आमकां आयको मेळना सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयला ह्या पासत हांव संवसाराक आयिल्लो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता देखून सताक रुजवात देखून आखेपर्यंत तुमचो भावार्थ तुमी सांडिनासतना सताक रुजवात जेजूक सत कोण बाप वय सत कोण पूत सत कोण पवित्रात्मा सत कोण देवाचें तितलेंच बापाक साक्ष पुताक साक्ष पवित्रात्म्याक साक्ष देवाच्या उतराक साक्ष तितलेंच देखून तुमी अधिकाऱ्यांक मात्र न्ही आनी कोणाकी साक्ष जातल्यात तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाका साबार पुटे आमी चिंता हांव कशें उलोवचें कितें उलोवचें साबार जाणें म्हाका विचारलें म्हाका आपयलां फादर कितें करचें वस उबें राव कितें सांगाचें तें तुवें सांगचें नाका तो सांगता न्ही साबार पुटे आमी चिंता कितें उलोवचें कशें उलोवचें काले उलोवचें पवित्र आत्मान तो तुमचे भितर आसा जाल्यार कितें उलयचें काले उलयचें आमकां कित्याक कळत आपोस्तलाची कृत्यां वचून 2 वर्स 14 पेद्रू सगळ्या मुखार उबो रावलो म्हणटा देवाचें उतार आनी कितें तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगात उबो रावलो आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो उलयल्लो कोण न्ही जाय की पेद्रू स्वताळो जोन बाप्तिस्ता स्वताळो उलयल्लो हें साबार पुटी आमकां कळीत ना प्रवाद्या मुखांतर देव उलयता सेवका मुखांतर देव उलयता म्हणजे पवित्र आत्मान तूं उलयता त्या घडये कितें उलयचें म्हणल्यार चिंता तुमकां नाका कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय बागार तुमच्या बापाचो प्रेरकत्मच तुमचे उद्देशी उलयता हांगा सारकें सांगतात
खंयचो इंडिपेंडंट आत्मो न्ही, बाप आसो प्रेरक आत्मो. बापात हांव तुमकां हांवें बसयलो तोच आत्मो प्रेरक आत्मो उलयतलो. देखून जेसून म्हणलें न्ही पवित्र आत्मो तुमचेर आयल्या वेळार तुमी म्हाका साक्ष जातले. खंय एका जाग्यार न्ही, आपोस्तलाची कृत्यां वचपी 1:8 जेरुसलेमांत, जुदेयांत आनी खंय पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत सगळे जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितले. खंय गेल्यार कोणा मुखार गेल्यार तिस साक्ष. संवसाराच्या खंयच्याय पोंताक तूं वचू, कोणाय मुखार तुका उबो कर, तिस साक्ष. पूण अशें पुराय घडटाना मुखार ऐका कितें पुरो आनी कितें घडोवंक आसा. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशिमाच्याक धन दितलो. पळय न्ही कितें बरयलां. हाज्या पयलें तुमकां हांवें घडीत सांगलें न्ही, तें जाल्लें घडीत युपींत न्ही हांगा छत्तीसगडान. भाव आनी ताजें कुटुंब, ताजी बायल आनी भुरगीं संपूर्ण तरेन जेजूक वळखून तांच्या घरा ती मागणी चलोवन व्हरतली. थंयसर जेजूक वळखली भाव भयणी ती मागण्यांत आसली. आनी अचानक सडन येतात पुलीस आनी तांकां आपोवन हाडटा कोण ताजो तो धाकटो भाव. कोणाच्या घरा मागणी चलता ताज्या बायल्या भुरग्यांक सांगाता घेवन आनी हेरा भक्तांक सांगाता घेवन त्याच घरा पुलीस भितर रिकतात आनी ताका अरेस्ट करतात. आपोवन हाडलें कोणें ताज्याच धाकट्या भावान. एक काली धाकलो तशें जायते धाकले आसात. हें देवाचें उतर सत भाव म्हणजे आतां तुमच्याच कुटुंबान पळया तुमी ती इल्लें चिंतून पळया. तुमी हांगा धांवून येतात वट्ट्या कितें म्हणटात आशेन ताणेन बुकेन तुमच्या कुटुंबांत आसात की नात. उडोल तो भावान हांगा उबे रावन एक साक्ष दिली म्हणून म्हाकाच विरोध आसलेल्यानी कशें ताका दोळे सुकोवन तिका सांगनासतना आपोवन हाडल्या उपरांत त्या दीस तो पियोवन देखून वसा परतून वर आनी कालें ताज्या माथ्यार दोन मागय म्हणून. आयकोन येता तुमी मागीरचे मात्र आयकले आसता. हात दोन मागता म्हणटा तुमकां संतोश जालो. ताज्या पयलें सांगिल्लें विरोध आसलें तुमकां कोणाक आयकोन आसता. ते साबारदान विरोध करतले भाव भयणी. विरोध केल्यार आमकां कांय फरक पडना. कित्याक सत बदलताय, संवसार बदलता, सत बदलताय, देव बदलताय, जेजू बदलताय, पवित्र आत्मा बदलताय, देवाचे उतार बदलताय, खंडीत बदलना. भाव भावाक कितें करता. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशिमाच्याक धन दितलो. पळया न्ही असलो काळ येतलो आनी साबार कडेन अशें जाता. केवळ जेजू सवेन तुवें आनी हांवें आमी हो संबंध जोडला जाल्यार तो मात्र सदां काळ उरता बाळटा. हाज्या पयलें सांगलां हांवें जोहानचें पयलें पत्र वचून 2:15-17 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताजे ते बापाचो मोग ना. पळया न्ही संवसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, पळया न्ही रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, वडण्यो, आशा, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापातावन न्हय. हे पट तुका आशा लागली जीवनाच्या पोकळ दौलत्याची, पयशांची, गिरेस्कायेची, हे बापातावन येना. बगार संवसारांतून ते आयिल्ले. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरता, हे सगळं अंतरता. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देखून भाव भावाक या आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक विक्रीत करतले आनी हो संबंध सुटतलो. नाजाल्यार तो तुटोंकूच आसा. जायते फावट सांगलां हो संवसारी संबंध केदाळ पर्यंत. आनी संवसारी संबंध धरना आमी. जर तर जेजू सवेन तुजो म्हजो आमचो संबंध ना, आमचो संवसारी संबंध कितें म्हणटात तो तात्कालीक. पूण जेजू सवेन संबंध आसून संवसारी संबंध आमी घट करता तर तो संबंध मात्र खरो संबंध. कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी बहीण. मार्काच्या वांजेलांत वचून 3 आनी 30 आनी 5 कितें म्हणटा. मार्क चॅप्टर 3 verse 35. जो कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव, म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय. पळया देखून तुज्या आवयक बापायक भावांक भयणी सांडलेल्या खातीर पेद्रू एका जाग्यार विचारता न्ही आमकां कितें मेळटलें. जेजू कितें म्हणटा ह्या संवसारांतच तुका एका बापायच्या जाग्यार जायते बापाय, एका आवयच्या जाग्यार जायते आवय, एक भाव भयणीच्या जाग्यार जायते भाव भयणी, मात न्ही आनी की सर्गींचें राजत तुका संवसारांत मेळटलें म्हणून.
देखून हें सकड आमी मोतीन दवरचें देखून वयर कितें सांगलें उतार परत्यान सांगता हांव ते पयली वळ परत्यान वास 17वी वळ मनशा लागीं 17 सलां हें गरजेचें मनशा लागीं 17 सलां भाव जावं दी घोव जावं दी बापय जावं दी आवय जावं दी बायल जावं दी भुरगीं जावं दीत कोणीय जावं दीत 17 सलां आतां सकड वागता म्हणून सांगा ना पूण सकडा मुखार आमी शेळ्यो जाल्यार तोटी मागीर वागता आसात आमकां आमचो फायदो जोडचे गिळचे तुमचो वैरी देवसार खंयच्या रुपार येता म्हणून वडोल काण सांगलें न्ही गे कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र 11:14 सैतान सयत उजवाडाचें आंजाचें रूप घेवन येता म्हणून ऐका ताणी अशें केल्ल्यांत अजप ना देखून कोणेय तुका घात केल्ल्यांत कोणेय तुका वडोली सांगलें न्ही गे घातकी भावांत हांव म्हणून पावलून सांगलें न्ही गे तूं विचमीत पावनाका कित्याक हांगा बरयलां सैतान सयत कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता आनी मुखली वळ तर ताचे सेवाकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हातूं विशेष ना पूण तांच्या करण्या प्रमाणे तांचो अंती जातलो ते कोण कसलो वेस घालता म्हण आमकां पयलें कळना भाव भयणीनो मागीर आमी सुरसुतांव कितल्या जाणां सेवकांनी गिळूंक ना कितल्या जाणां सेवकांनी बावार्थ्यांक गिळूंक ना मागीर ते सुरसुरतात वय आमी सगळें पातयलें हांव सगळें सत मानलें न्ही असलें आज सयत बरोवन दिली घर सयत बरोवन दिलें असलें भांगर सयत हात उखलून दिलें हर एक कमी केलें आज वाटेर आसात मार्गार आसात सुमार जाणां आसात तसले म्हाकाच मेळूंक आयिल्लीं साबार जाणां आसात तशें सांगून कित्याक देवाच्या उतरांक सारकें सांगता ह्या देवाच्या उतरांचो तांकां अनुभव ना न्ही समजून येना देखून ती फटोवन पडल्यात कित्याक फटोवन पडल्यात हाजे पयलीं सांगलां मॅथ्यू 22:29 कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात कित्याक जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना देवाचे पदवे विशयान कळीत ना देखीक तांकां पवित्र पुस्तकाची समजणी मेळटना मनशा लागीं 17 सलां म्हणटना तुमच्या मतीन तेजे हांगा मुखार पळयलां भाव भावाक बापय आपल्या भुरग्यांक आनी कोण भुरगीं आपल्या माय बापाचेर भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं कितली आतांची परिस्थिती तीच परगांवांत विदेशांत असल्यांक आवय बापायन म्हातारीन जायचें म्हणून ना आवय बापाय तरणाटी आसतनाच भुरग्यांक प्राय 16 जातानाच ती आवय बापायक सांगतात आनी तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी वळी 51 ऐका 6 पर्यंत जें कितें बरयलें ह्या दिसांनी खरें जावन आसा न्हीज जावन आसा 2 Timothy chapter 3:1-6 इतलें सदांच उडास दवरा देखून उडास दवरा शेवटींच्या काळार विशेष कश्ट आनी अडचणीचे दीस येतले ह्या दिसांनी पळया व्हडलीं घरां आसात घरांनी कितलीं जाणां आसात केदाळा बरयल्लें उतार कितलें सत आमच्या दोळ्या मुखार पळया भाव भयणीन आतां कितें बरयलां थंय तवळ मनीस जातले स्वार्थी आवय बापायचे तांकां कांयच पडोवन वसोंक ना मनीस जातले स्वार्थी आनी दुडवाक लबदल्ले गरवी हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले पळया न्ही गर्व हंकार हांव म्हजें म्हाका म्हणलें केदाळ पर्यंत भाऊजी म्हणालो ताजो धनी आतां म्हातारो जाला खंय समान ताका येना चलोवंक जायना हात पाय ताका हालानात पयलें दुडवो आसतना एक च्या पिवंक सयत काम करतल्यांक तो 10 पयशे दिनातलो खंय आतां पडोवन आसा कोणी नात मात्र न्ही ताच्या अन्याय स्वनितीचो परिणाम आतां त्या पुताच्या भुरग्यांचेर पडला खंय एक भुरगो हायपर सेन्सिटीव आनी एका भुरग्याच्या सगळ्या तोंडार पुराय दोन कथा येवन परत तोंड विद्रूप जालां आनी भाऊजीत म्हणालो म्हाका तरणाटपणार केल्ल्या कर्माचो फळ सुखाना न्ही फादर म्हणटा तो म्हाका शिकोवन दिता बसला थंय फाटल्यान तरणाटपणार आमच्या कर्माचो फळ म्हातारपणार आमकां सोसूंक आसा न्ही बगूंक आसा न्ही म्हण खंडीत हें आमकां म्हणून न्ही भाव मनीस जाल्यार हर एकल्याक देखून आनी कितें जातालें आनी कोलो काळ येयला ऐका मुखार
गर्वी हंकारी आणि हेरांची निंदा करतात आवय बापेक अविदे पळ्या निंगे आवय बापायक अविदे अनुपकारी आवयन बापायन केलो त्याग सॅक्रिफायस कितले व्हड केला सांबाळला देखून खेदाळांगा आवय बापायच्या विशयांत हांगा शिकोवन दिताना ती शिकोवन तिके धरून हालयता सगळ्यांक हांगा वस्ते रेत्रे वेळार पयलीं आसलें न्ही तें बरें एका आवय बापायक 1 डझन 60 भुरगीं आसतालीं उन्ने म्हळ्यार 5 सगळ्यांक आसतालीं 8 12 या 14 16 आमच्या शेजार आसा तें 16 जाणां क्रास्ता फॅमिलीक आनी एकली म्हाका सिस्टर मेळ्ळी ती 23 जाणां खंय एकाच आवय बापायक तुमी हसतात आतां तुमकां एकलीं दोगां आसल्या तांणीच तुमकां सोंड घाला त्या दाळच्यांनी कोणाक आवय बापायक सोडुल्लें सांडुल्लें आसा गी सांगा आसऱ्यान दवरलें आसा गी आज बंबईन तें फॅशन जालां क्रिस्तांव चेडवां भुरगीं अनबावडतें सांगता आनी हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां कोरिंथकारां पयल्या 2 पत्रांत वचवर 6 आनी 14 तुमचे जिनिये सांगातीनेक अनबावडतें सांगात कान मारूंक दिनाकात म्हणून देवाचें उतार आमकां 17 दिता ऐका तुमच्या जिनियेच्या जुवाक अनबावडतें सांगता कांद दिनाकात पळया न्ही जिनियेच्या जुवाक म्हळ्यार तुमच्या जिनिये सांगातीनेक ह्या सांगात्याक तुमी विसताना तुमच्या जिने सांगात्याक सांगातीनेक तुमी विसताना अनबावडत्याक कांद दिनाकात अनबावडत्या संगी कांद दिनाकात बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचें कशें बऱ्यान आनी कोट्यान या उजवाडान आनी कितें म्हणटात काळोखान या सतान आनी फोटीन या देवान आनी देवसरान सांगाता वेचें कशें उजवाडान आनी काळोखान पळय बरयलां उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जियोवचें कशें सांगाता कशें जियोवचें देवाचें उतार सांगता भुरगीं आवय बापायक अविधेय जाताले मातने आनी कितें जातालें मुखार वचत मोग मैपास नातलेले नातलेले आज मोग खंय आसा मैपास खंय आसा पोरे स्वार्थ मात म्हज्या फायद्या खातीर मात्र म्हाका खावंक मेळ्ळ्यार जेवंक मेळ्ळ्यार म्हाका इल्लें वय गम्मत केल्या जालें म्हणून मोग मैपास ना जाला असमाधानी तांकां समाधान ना दुसऱ्यांचें समाधान पाठ करतात आनी निष्कुचारी बास्कळ हरामी आनी सर बरेपणाचे विरोधी वळ्यान हें बरयल्लें केदाळा तिमोथीन हें पुरो आतां जावन आसा भाव भयणीन देखून आज कितलें गरजेचें देखून तो वडलो उपदेशकाच्या बुकांत हांव काण धाडलें तुमकां हांव 12 वळी एक ऐका एक पयलें ऐका मागीर उपरांत 7वें आयकुया तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारासो उडास कर कश्टांचे दीस येवचे आदींच आनी म्हाका तातूंत कसलेंच सुख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे कश्टांचे दीस येवच्या आदीं आनी येदोळ म्हाका म्हज्या तरणाटपणांत कांयच सूख मेळोंक ना म्हूण म्हणच्या आदीं तुज्या रसनारासो उडास कर 7वी वळ वाचता तूं जे धरणींतली धूळ आयिल्ली देखून पळया जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली आनी देवान दिलो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो धरणीत हांव आयिल्लें कितें आमी आरोंक पुंजोंक येचें नाका भाव भयणी कितें धरणीत हांव आयलां कितें संवसारांत हांव आयलां कितें मनशांच्या या वावरांत हांव आयलां संवसारांत तें पुरा धरणीक वेतलें देखून तो मागीर 13वी वळ ओडली काण दिली ती 13वी वळ कितें म्हणटा सगळें आयकून जाल्या उपरांत निमाणें एक उतार देवाक भिवन चल आनी सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ हे हर एक मनशाचें कर्तव्य हें तुजें म्हजें आमचें कर्तव्य देखून कोण देवपिरांतीत आसा हांवें हाज्या पयलीं सांगलें न्ही पोरी आमच्या कात्रीन बायन कितली बरी साक्ष दिली कट तिचे ते दोळपर्यंत काडूंक नात हे ऑपरेशन जावन एक हप्तो जाल्लो मात्र ती दूख आसल्यार शुक्राराय रेत्रेक आयली सोनवाराय रेत्रेक आयली आनी हांगा येवन तिणें हसत्या तोंडान तिणें साक्ष दिली ताच्या पयलीं आदल्या म्हयन्यांत वस्ते रेत्रेक आयलें तें आमचें भयण रेश्मा ताका कितल्या म्हयन्यांत 3 वर्सां जावन पेंगटा सकयल ताका बळ ना पांय ताका सारके चलोवंक जायना बेतकान्यो चलता जाल्यार हसत्या तोंडान ताणें साक्ष दिल्या तुमी आयकल्या जावं युट्यूबार जेजून सोंसल्या कश्टां खातीर हांसून ते कश्ट सोंसून आसात आतां फाटी आनी मुखार वास आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें बरयलां आवय बापाची उपराडटली आनी तांचो जीव काडयतली आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर हें गरजेचें धर्माचे पाटलावदार जायनाकात भाव भयण खंयच्या पंगडाचे खंयच्याय समाजाचे या खंयच्याय आमचे न्ही सेवकाचे पाटलावदार जायनाकात पाटलावदार तुमी जाया जेजूचे
आणि जेजूच्या फाटलावदार जाल्ल्या खातीर तुमकां कितेंय सोसूंक मेळत जाल्यार तुमी म्हज्या फाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेष करता करून दित करून दित भागी तुमी म्हणा न्ही म्हणून आहे उडो लायक कोण आहे पुरत्यान वाचती वळू मॅथ्यू 5:11 मुझे पसोत आणि मुझे पसोत तुमकां अकमान सोसूंक दगदनी बघूंक आणि सौर तरांची गडपां कर तुमचे राड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुम्ही कितली भागी या जॉन 15:20 वाच जो आसवांजेला वसो 15 आणि 20 जॉन 15 साकर आपला धनियाप्रास व्हरतो न्ही म्हूण हांवें तुमकां सांगला तसो उडास दवरा म्हाका ताणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले म्हज्या उतरांक ताणी पालो दिलो जाल्यार तुमच्या उतरांक कितें पाळो दितले आता स्वीकार करतले आसात स्वीकार करिनातले आसात देवाचे उतर दितले तो तुम्ही स्वीकार केला मैमू सभा जाण आयिल्ले ऐकून गेले तांणी स्वीकार करू ना कोणा स्वीकार करूं ना तांणी तुका म्हाका आमकां न्ही उतार दितेल्याक न्ही जेजूक तांणी स्वीकार करूंक ना देखून म्हजे खातीर द्वेश वास फाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातो कोणी द्वेश करून दी द्वेश केले तुमच्या सांगता वयर येतले सांगा थंय येवन द्वेश करून तांकां अवकाश आसा तर हांगा द्वेश करून सोडा तांकां थंय येवन तांकां लढाय करूं की द्वेश करूं की तुका सुखीदार करूं की तुजे कडेन झगडें करूं की अवकाश आसा तर हांगा करूंक सोडा थंय मागीर अयो नात गी कोणी नात गी म्हणून मागीर ते हें कोणात झगडटले मागीर ते विसावी वळ एक शहरान तुमकां दग दितना आनी एक शहराक फोडलो आसा खरेंच हांव तुमकां सांगता मनशा पूत येवचे आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोवून काबार देखून कोणी दग दितात म्हणून मार म्हाका म्हणून फाट दाखयनाका देवाचें उतर सांगता वेळ येवच्या पयलें वय मू आतां सांपावला कितले पडी ताका बंदन घालो वय की न्ही तो ताका सोडयल्या उपरांत थंयच रावलो की आनी एका शहराक गेलो देखून कितलीं पत्रां ताणें वय मू गालात घरांक पत्र एफेस घरांक पत्र कोलोसे घरांक पत्र तेसलोनिका घरांक पत्र हेब्रेव घरांक पत्र आनी खंय तिमोथीक पत्र फिलोमेनाक पत्र आनी कितें तिताक पत्र पळय आनी तर एकाडेच रावण न्ही एकाडे दूख दिता म्हणटा न्हू हांगा दूख तांकां सोडी आनी दुसऱ्या जाग्यार तयार आसा ह्या हातू कितें म्हणटा गाद्यांत उदक भरलां लुवंक जायना म्हणटा उदक सुकोवन दी म्हणून सुकल्या गाद्याक येतात की ना लुवंक येतात की ना बरें कळटा तुमकां देखून जेजून पयल्यान सांगलां एका गांवांत तुमकां दूख दितना आनी एक शहराक फोडलो आसा आनी एका शहराक फोडलो आसा खरें हांव तुमकां सांगता मनशा पूत येवचे आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोवून काबार करचे ना आनी कितें जायतें काम आसतलें म्हणटा देवाचें उतर तुमी वावर करूंक खुशी व्हरता जाल्यार तुमचो वावर आखेस जायना आनी कितें जायतो वावर आमकां करूंक अवकाश आसतलो पयल्या वाचपांत आमी पळयता कशें पयलें देवान जुजेक वेलो इजिप्ताक सगळें तयार करून दवरलां पळय आयका आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्ती ग्रंथ आनी आवस्वर 40 आनी 6 वळी 1 तावन 7 पर्यंत पयलें इस्रायलान आपलें सगळें धन दिरवें घेतलें वो इस्रायल कोण जाकोब सगळें धन दिरवें घेता आनी तो बेरशेबाक गेलो थंय ताणें आपल्या बापा इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली रातीच्या एक दर्शनान देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो जाकोबा ताणें जाप दिली हांव हांगा आसा देव म्हणालो हांव देव तुज्या बापायचो देव इजिप्ताक वचूंक भिये नाका पळय आतां इजिप्त म्हळ्यार गुलामपण वय मू इजिप्तांत कितें जावंक आसलें देवाक कळीत आसा वय मू पयलेंच देव जाकोबाक सांगता इजिप्ताक वचूंक भिये नाका कित्याक थंय हांव तुजी संतत व्हड एक पर्जा करतलो हांव आसा तुजें सांगाता थंयसर हांव तुजी व्हड पर्जा करतलो हांवूय तुजे सवे इजिप्ताक येतलो हें गरजेचें खंय गेल्यार कोण आसा तुजें सांगाता अब्राम गेलो खंय वता म्हण तो नेना आसलो पूण कोणा सांगाता वता म्हण तो हांगा जाकोबाक इजिप्ताक पयले पटी वय मू पयलें ताच्या पुतांक धाडिल्लें ताणें वय कितें हाडूंक दुकोळ पडलो खाना अरवी हाडूंक वय मू गेले आयले वय मू परतून गेले ताच्या निमाण्या पुताक थंयच दवरचें पडलो परतून बापायक वरचे खातीर फाटीं आयले वय मू हांगा देव कितें म्हणटा वचूंक भिये नाका
बँक कित्याक ताज्या पयलीं ताज्या बेजमीक थंय दवरून घेतला की ना हां झुजेन ताका दवरून घेतला की ना आतां उरल्यांक धाडला न्ही बाय पाय कापोवन हाडूंक भिरांत आसा पूण देव म्हणटा तुका धाडटा मात्र न्ही हांव तुजे सवय हांवूय तुजे सवय इजिप्ताक येतलो जर तर एका सेवाका सवय सरस्पर देव ना त्या सरस्परा वरवीं त्या सेवाका वरवीं कांय करूंक जायना भाव भयणी हांगा देव जाकोबा कितें सांगता वच इजिप्ताक आनी थंयसर हांव तुजी व्हडली पर्जा करतलो आनी हांव तुजे सवय हांवूय तुजे सवय इजिप्ताक येतलो. येतलो आनी झुजेन तुजे दोळे दंपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडतलो परता सांगता जुजे आसा थंय पूत आनी जुजेन तुज्या पुतान तुजे दोळे दंपल्या उपरांत परतून हांव ह्या गांवाक तुका कसो हाडटलो मागीर तांणी जाकोबाची पुराय हाडांक आनी ते आयिल्ले की ना बसयल्या गांवा व्हरूंक देवाचें उतार सत भाव भयणीन ताजी हर एक बसवणी सत देखून तांकां हांवें मागण्या वेळार ताज्या बसवण्या सो हांवें कित्याक तुमकां उडास करयला ते बसवणी आमी परत उडास करतना आमचो भावार्थ घट जाता ती बसवणी त्यांनी थीर सांबाळल्या वय मो आनी आतां तो सांबाळटा त्या बसवण्या प्रमाणे तो करतलो म्हणलो एक आमकां भावार्थ जाता आनी कितें म्हणालो जाकोब बेर्शेबातावन भायर सरलो फारव्यान धाडिल्ल्या गाडयांचेर इस्रायलाच्या पुतांनी आपल्या बापायक जाकोबाक आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयली कानान देशान जमो केल्लीं सर जानवरां आनी सगळें धनदिरवें तांणी आपणा सोबें घेतलें अशें जाकोब आनी ताचें सगळें कुटुंब इजिप्ताक गेलें जाकोब आनी सगळें कुटुंब मागीर थंय मुखार बरयलां 70 जाणांक तो व्हरून गेला खंय इजिप्ताक आनी मुखले आमी वाचता जुजेन ते वाचता जुजेन घोशणाक येवन तांकां मेळोंक जाय म्हूण सांगचे खातीर इस्रायलान जुदाक मुखार धाडलो पयलें इस्रायल कोण वो जाकोबस कोणाक धाडटा जुदाक धाडटा आनी कोणा कडेन जुजे कडेन धाडटा कितें जुजेन तांकां येवन मुखार येवन मेळा अशें नाजाल्यार तांकां खंय कितें कोण तांकां थंयसर स्वागत करता स्विकार करता म्हळ्यार ताका कळीत ना देखून जुजे कितें करता ते घोशणाक येवन पावले जुजे आपल्या रथाचेर बसून आपल्या बापायक मेळोवंक घोशणाक गेलो ताका देखतेच ताणें ताका पटलून धरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो पळया न्ही भाव भयणीक जायत्या वर्सां उपरांत जुजे ताका पाटी मेळटा वय मू पूण ताच्या भावांनी जुजे कितें केल्लें मिदियानाक येतेल्यांक विकलो वय म्हूण ते इस्मायल तांकां विकल्लो बायंतलो काण 20 नाण्यांक विकल्लो वय की न्ही आनी कशें देवान ताका पयलेंच दांड तयार केल्लो पळया खंय इजिप्तांत मागीर जुजेक दिल्ली ती बसवणी पाळच्या खातीर ताजी व्हडली पर्जा इजिप्तांत तयार करच्या खातीर देवान पयलेंच पळया जावं पुरो जुजेक कश्ट आयिल्ले वय म्हूण बायन तो पडुल्लो वय की न्ही बायन पडुल्लो ताज्या उपरांत या इस्मायल तेच्या हातांत वचून ते पोतिपाराच्या घरांत थंय पोतिपाराक तो वय ताका विकल्लो थंय कामाक दवरलो ताज्या उपरांत पोतिपाराच्या बायलेन ताका कश्टान घालें वय की न्ही परतून ताका धरलो आनी बंदेन घालो वय की न्ही बंदेन तर स्वप्नां पडलीं कोणाक रायाक स्वप्नाचो अर्थ सांगून तो परतून सुटलो आनी रायान ताका परतून ताजो कारभारी जावन राया उपरांत तोच श्रेश्ठ अधिकारी म्हणून ताका नेमलो कशें तयार केलां पळया एक घडितां साबारपुटी आमच्या गमनाक येनात आमकां कळना पूण वो जुजे आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 आनी 7 वोळ 2 ऐका उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 आनी 7 वोळ 2 ही जाकोबाच्या घराण्याची कथा 17 वर्सां प्रायसो तरणाटो जुजे कितली प्राय ताजी तो ताज्या बापायन ताका वस तुजे भाव गेल्यात हाका बकऱ्यांक सोरोंक गेल्यात ते खंय आसा पोळे म्हूण धाडिल्लो वय मू ते जाल्यार ताजी प्राय कितली 17 वर्सां आतां त्यात 17 वर्सां ताज्या बापायन जाकोबान ताका भोव मोगान ताका वाडयल्लो वागयल्लो आनी ताका बरें करून सांबाळलो वय मू आतां पळया इजिप्तांत ती वो जुजे आपल्या बापायन दाखयल्लो मोग ताका कसो फाटी दाखयता पळया अवस्वर 40 आनी 7 वोळ 28 ऐका जाकोब इजिप्तान 17 वर्सां जियेलो पळया न्ही 17 वर्सां त्याच बापायक जाकोबान इजिप्तांत कसो सांबाळलो पळया न्ही जितलीं वर्सां आपल्या बापायन ताका सांबाळलो तितलीं वर्सां वर्त्या मोगान पुतान बापायक सांबाळला जर तर
देवाक भियेल्लो, देवाक वळखलो पूत आसा आनी ह्या प्रमाणे बापायन केल्लो तो कितें म्हणटात ते त्याग सॅक्रिफीस तो उडासा काडटा. भुरग्यां ताणें आवय बापायकी खंडी जावन अशेंच कशें झुजन आपल्या बापायक आनी आपल्या भावांक सांबाळलें त्याच प्रमाणे आमी सांबाळूंक शकता. जर तर आमी देवाच्या उडलां आयकलें, देव बिरांत उडल आयकलें मग कितें कश्ट येवच्या पयलेंच विघ्न वर येवच्या पयलेंच तुजें रसनार असो उडास कर, ताजे एकवटांत राव आनी त्या दाळा मात्र खंडीत जावन तसो देव तुका विंचलेलो तुका रक्तान सांबाळटा. मात्र न्ही हांगा पळया न्ही ताजे उपरांत 430 वर्सां वय मू जाकोब आनी ताजे पूत इजिप्ताक गेले आनी थंय ती कितलीं वर्सां 430 वर्सां पर्यंत ते आसले आनी तांची संख्या वाडिल्ली वय की न्ही. त्या दाळा फारावराय भियेल्लो. ताजे उपरांत तुमकां गुत्ता त्या दाळ तांकां कश्टोवंक सुरू केलें. आमी वाचता एक्झॉडस चॅप्टर 3 7 to 9 निर्गमनाच्या बुकांत वाचल्यार 3:7 आयका. जेन्ना तांची संख्या वाडली हे इजिप्ताचो फारावराय कितें करता आयका. आणि सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदेरपण पळयलां. इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदेरपण हांवें पळयलां. तांकां दग दितले अधिकाऱ्यांक अळे पळया न्ही तांकां दग दितले. इस्रायल प्रजेक इजिप्तकार दग दितले. अधिकाऱ्यांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. आनी तुज्या कश्टा वेळार तूं बोब मारताय देवाक तूं उलो मारताय तर ती बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांचे दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत हांव सोडूंक आनी दूध आनी मोव वळटा त्या सुबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या, हित्तीतांच्या, आमोरीतांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुजीच्या देशाक तांकां व्हरूंक बसयल्या गावाक व्हरूंक हांव सकला देवून आयला. देखून तुज्या हर एक आकांतान तुज्या कश्टांत देवस तुज्या आदाराक येता. भाव भयणीनो, जर तर तुजो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास तुजो एकवट जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाचो घट आसा, निट्ट आसा, फिट्ट आसा जाल्यार खंडी जावन देव तो तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या आदाराक येता आमच्या कश्ट आकांता वेळार. देखून भावार्थ साणे नाकात. ह्या भावार्थाक साक्षांत जिवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर.